बापाचे पुताचे आणि पवित्र आत्म्याचे नवे आमेन. मोगाच्या भावानो भयणीनो, एफेसकारांक बरयल्लें पत्र अवस्वर 1:7 वळेंत आमी वाचताव. क्रिस्ताच्या मरणा वरवीं आमच्या पातकांचे आमकां बोगसाणें मेळ्ळां, आमकां सोडवून लाभल्या. ह्या इतल्या उदंड मापान आमचे वयर वतल्या ती कृपा कितली वर्ती म्हणून हांव सांगू. सम्याच्या मरणा मुखांतर आमकां सोडवून लाभल्या आनी देवान ताची वर्ती कृपा आमकां दिल्या म्हणून पयत पुस्तक आमकां सांगता. तें वळखून घेवया. आनी बापूय सक्रामेंतांत सम्याक आज आमी स्वागत करता आसतना ताचें आराधन आमी करून ताका वाखाणया. गावन गीत आराधन आराधन जेजू सोम्याक, स्तुती आनी महिमा जेजू सोम्याक, वंदन तुका जेजू सोम्या, प्रणाम तुका जेजू सोम्या. आमच्या गायनाच्या बुकांत कीर्तनांको 25 पानसांको 32 पेज 32 25. आराधन आराधन जेजू सोम्या, स्तुती आनी महिमा जेजू सोम्या. आराधन आराधन जेजू सोम्या, स्तुती आनी महिमा जेजू सोम्या. वंदन तुका जेजू सोम्या, प्रणाम तुका जेजू सोम्या. वंदन तुका जेजू सोम्या, प्रणाम तुका जेजू सोम्या. आराधन आराधन जेजू सोम्या, स्तुती आनी महिमा जेजू सोम्या. आराधन आराधन जेजू सोम्या, स्तुती आनी महिमा जेजू सोम्या. सर्पोद्वेदारा जेजू आराधन तुका. दैन्यादातारा जेजू आराधन तुका. कृपे सागोरा जेजू आराधन तुका. शांती सागोरा जेजू आराधन तुका. आराधन आराधन जेजू सोम्या, स्तुती आनी महिमा जेजू सोम्या. आराधन आराधन जेजू सोम्या, स्तुती आनी महिमा जेजू सोम्या. आमच्या बऱ्या गोळ्याक आराधन, सदांच आमकां रक्षा जेजूक आराधन. आमच्या मोगाळी स्थाक आराधन, सद्या बळा जेजूक आमी आराधन करुया. बऱ्या गोड्या जेजू आराधन तुका. सदा रक्षा जेजू आराधन तुका. मोगाळ जेजू इष्ट आराधन तुका. स्वादी बोळ्या जेजू आराधन तुका. आराधन आराधन जेजू सोम्या, स्तुती आनी महिमा जेजू सोम्या. आराधन आराधन जेजू सोम्या, स्तुती आनी महिमा जेजू सोम्या. आमच्या बसोत कुर्सार मेल्ल्या आमच्या सडवून थराक आराधन. सर आमच्या पिढे शिरेतावन आमकां सुरखा दिवच्या आमच्या सोम्या बऱ्या वैस्याक आराधन. आमच्या गरजान आमकां सदांच पावच्या आमच्या सोम्याक आराधन. आमचेर वर्ती दया दाखोवन खाकूल देंदाच्या आमकां सोलोन व्हरच्या आमच्या सोम्याक स्तुती आनी आराधन. सर्वोंदरा जेजू आराधन तू.
सरपिडे वैजा जेजू आराधन तुका दुबळ्या कादार जेजू आराधन तुका दयाळ मोगाळ जेजू आराधन तुका आराधन आराधन जेजू सोम्या स्तुती आणि महिमा जेजू सोम्या आराधन आराधन जेजू सोम्या स्तुती आणि महिमा जेजू सोम्या वंदन तुका जेजू सोम्या प्रणाम तुका जेजू सोम्या वंदन तुका जेजू सोम्या प्रणाम तुका जेजू सोम्या आराधन आराधन जेजू सोम्या स्तुती आणि महिमा जेजू सोम्या आराधन आराधन जेजू सोम्या स्तुती आणि महिमा जेजू सोम्या स्तुती आणि महिमा जेजू सोम्या स्तुती आणि महिमा जेजू सोम्या हालेलुया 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 सर्गा स्तुती महिमा तुका सोम्या आमच्या सद्वंधरा आता आणि सदा सर्वदा हालेलुया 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 मोगाच्या भावानो भयणीनो कीर्तन 30 आणि 7 ह्या कीर्तनाची उतरां आज आमी नियाळ करया नित्यवंत मनशास ते देव कशें आपलो संगात दिवन चलोवन व्हरता म्हणून ह्या देवाची उतरां आमकां ह्या कीर्तनांत सांगता कीर्तनकार म्हणटा नित्यवंत मनशाचो जीव सर्वेस्पर राखता तांचे दायज ससनाक तकता संकश्टाच्या वेळार ते निराशी जावचे नात दुकोळाच्या काळार ते जेवण खावन दोशी जातले जाका देव आशिर्वाद दिता तो देशाचो वारेस्तार जाता मनशाची पावलां सर्वेस्पर थीर करता ताची वाट सर्वेस्पराक मानवाता आदलत जाल्यारय तो शेवटाना कित्याक सर्वेस्पर ताच्या हाताक घट्ट धरता नित्यवंत मनीस देवाचे देशाचे वारेस्तार जातले थंय ते सदांकाल जियेतले कित्याक नित्यवंत मनशाचे तोंड जाणवाय उसारता ताची जीब सारकें आसा ते उलयता देवाचे धर्मशास्त्र आसा ताच्या काळजांत ताचे पाय केदींच निसारनात आनी 11च्या वळीन तो म्हणटा नित्यवंत मनशाची सोडवण सर्वेस्परा थावन येता आखाताच्या वेळार तो तांचो आसरो सर्वेस्पर कुमोग करता आनी निवारता तो तांकां थाराण दिता कित्याक ते ताका शरण येतात मोगाच्या भाव भयणीनो कीर्तनकार आमकां स्पश्ट सांगता की आमी सर्वेस्पराच्या शरण आयिल्ल्या वेळार आमचो देव आमकां निवारता आमचो देव आमकां राखता आमचो देव आमकां सांबाळता आमचो देव आमचो हात धरून आमकां चलोवन व्हरता आनी ह्या खातीर जिविताच्या हर एका संदर्भार आमी सोम्याक शरण येयसय ताच्या आश्रया खाला आमी रावूंक जाय ताचो आदार आमी सोदीत जाय हे उतर आज आमकां कीर्तनकार सांगता तर मोगाच्या भाव भयणीनो आमच्या कश्टांत जावं आमच्या नश्टांत जावं आमच्या सुखांत जावं आमच्या दुखांत जावं
धामान आसतना आमी आमच्या देवाच्या शरणा रावूंक ताच्या कृपेन आमी सदांच जियोंक वांगडे वाटे वितरण आमकां वडता आसतना सोम्याच्या वाटेन दिसपट्टे सोमकोंक आज ह्या आराधना वेळार सोम्याची कृपा आमी मागया आनी ताणें आमचो हात धरून आमकां सोलोवन व्हेल्ल्या पासत सोम्याक आमी अर्गां दिवया. गावन आमच्या बुकांतलें हें गीत गायनाच्या बुकांत गीत संको B7 पान संको 70 पेज 70 हिम नंबर B64. नसतान जावं सुखांत तशें दुखांत जावं थांब नासता देवाक स्तुती गीत आमी गायता. कालचो दीस आयचो दीस मुखार येवंक आशे दी सदां काळी अर्गां बलिदान भेटयता. कश्टां जावं नसतान जावं सुखांत तशें दुखांत जावं थांबा नासता देवाक स्तुती गीत आमी गायता. कालचो दीस आयचो दीस मुखार येवंक आशे दीस सदां काळी अर्गां बलिदान भेटयता. आमी करच्या स्तुतेच्या की देव तो भरतो आमच्या स्तुते होगळा पाणी रास्तो करसो. आमी करच्या स्तुतेच्या की देव तो भरतो आमच्या स्तुते होगळा पाणी रास्तो करसो. कालच्या लोकांन केल्ली मागणी मोगान आयकोसो परक्यांक विधवी अनाथांक गरिबांक दयेन सदां सांभाळसो. परक्यांक विधवी अनाथांक गरिबांक दयेन सदां सांभाळसो. ताच्या सारक्याचे आनी सुरपायचे जावं ताणें आमकां रचला. खाना जेवणा सदां आसतना आमकां दोशी केला. नितळ उदक नितळ वारें ताणें आमकां दिलां. बरा भलायकेन ताणें आमकां सांबाळ्ळा. कृपा वयर कृपा ताणें आमचेर वतल्या. आमच्या सोम्याक आमी अर्गां दिवया. आपल्या सारक्या सुरपाये आमकां ताणें रचला. खाना जेवणा सदांनी आमकां ताणें पोसला. नितळ उदक नितळ वारें भुक्यांक ताणें दिला. आजून पर्यंत बऱ्या भलायकेन आमकां ताणें सांबाळला. कश्टां जावं नसतां जावं सुखांत तशें दुखांत जावं थांबा नासता देवाक स्तुती गीत आमी गायता. कालचो दीस आयचो दीस मुखार येवंक आसचे दीस सदां काळी अर्गां बलिदान भेटयता. आमी करच्या स्तुतेच्या की देव तो भरतो आमच्या स्तुते होगळा पाणी रास्तो करसो. कालच्या लोकांन केल्ली मागणी मोगान आयकोसो परक्यांक विधवी अनाथांक गरिबांक दयेन सदां सांभाळसो. ताणें आमकां दिल्ले हर एक बसवणी ताणें फाडल्या. तो आमचे ते सदांच विश्वासी उरला. ताच्या उतरांतय ताणें आमकां जिवीत दिलां. हर एका वायटांत थावन ताणें आमकां निवांत शबितायेन ताणें आमकां सांबाळ्ळा. आपले बिची जानवाये पृथ्वी ताणें थीर केल्या. आपले परजेक दिल्ली बासावणी ताणेंच सांबाळल्या. विसलेले परजे सुक्या धरणी वयली शाबी ताणें उतरयला. दुस्मानाच्या गोडा
सवाऱ्या उत्कंठाने जाळून बुडयला नसता जाऊ सुखांत शे दुखांत जाऊ थांबा नसता देवाक स्तुती गीता मी गायता कालचो दीस आयचो दीस मुखार येवको आशे दीस सदां काळी अर्गां बलिदान भेटयता आमी करच्या स्तुतेच्या की देव तो व्हरतो आमचे स्तुते होगला पाणी नासतो करसो खालच्या लोकांक केल्ली मागणी मोगान आयकोसो परक्याक विधवी अनाथांक गरिबांक दयेन सदां सांबाळसो परक्याक विधवी अनाथांक गरिबांक दयेन सदां सांबाळसो परक्याक विधवी अनाथांक गरिबांक दयेन सदां सांबाळसो हालेलुया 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 अर्घा तुका सम्या उगलाप तुका सम्या स्तुती तुका सम्या वंदन तुका सम्या महिमा तुका सम्या हालेलुया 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 मोगाच्या भावनो भयणीनो ही जाय प्रवदिसो ग्रंथ अवस्वर 50 आनी 5 7व्या वडींत आज समी आमकां तसो संदेश दिवन आसा देवाचें उतर सांगता खोटो मनीस आपली वाट सांडू आनी नसतो मनीस आपली चिंतना सोडू सर्वेस्पर ताची दया करचे खातीर तो सर्वेस्पराशी फाटी येवं आमच्या देवाशी तो येव कित्याक ताचे कडेन आसा भरपूर बोगसाने आमच्या देवाशी तो फाटी येवं कित्याक ताचे कडेन आसा भरपूर बोगसाने म्हणटा देवाचें उतर मोगाच्या भावनो भयणीनो हांगासर रेतीरेक आयलेली एकली भयण तिच्या घोवाक तिने बोगसूंच्या पासत मागोवंक म्हाका तिणें सांगलें कावन्सिलिंग आयिल्ल्या वेळार तिचें सूख दूख तिणें वांटून घेतल्या उपरांत ती सांगूंक लागली फादर म्हाका म्हज्या घोवाक बोगसूंक मस्त कस जातात हांवें घोवाक बोगसूच्या खातीर म्हजे खातीर मागा म्हणली तिका एक सायड सारकी नातिल्ली एका सायडीक आहार मारिल्ली आनी तें पळोवन तिका हांवें सांगलें कितल्या तेंपात हांव तुका तुज्या देवाक तुज्या घोवाक बोगसूंक कस जावन आसात ती म्हणूंक लागली सुमार 10 वर्सां हांव हांवें तिका सांगलें आज तुका जेजू एक संदेश दिवन आसा आज जावन तुज्या घोवाक बोगसूंच्या विशयांत तुवें चिंता तुज्या मतींत जावन काडीत जाय म्हणटा ती एक पिटी म्हाका पळोवंक लागली आनी म्हणूंक लागली कितें फादर म्हज्या घोवाक हांवें बोगसूचें नाका गी हांवें म्हळें 10 वर्सांत हांव तुका बोगसूंक कस जाता म्हणटाय त्या देखून जेजू तुका आज इल्लें कन्सेशन दिवन आसा जेजू तुका सांगता तें चिंता पळय तुज्या घोवाक बोगसूंच्या विशयांत आज जावन तुज्या मतींतलें तूं काड पूण ताच्या बदलाक जेजू तुका आनी एक संगत सांगून आसा आनी जर तर तें तूं करताय तुका बरी भलायकी मेळटली म्हणटा जेजू तर तुका बरी भलायकी जाय गी या तुज्या घोवाक बोगसूच्या खातीर म्हजें मागणें जाय ती चिंतूंक लागली बरी भलायकी जाय फादर म्हणाली तो वेळार हांवें तिका सांगलें तुका बरी भलायकी जाय तर आज तुज्या मतींतलें चिंता तें काड घोवा बोगसूच्या विशयांत आनी ताच्या बदलाक जेजू तुका सांगता तुज्या घोवा लागीं वचून बोगसाने माग हांवें कालाक बोगसाने मागचे फादर म्हणा लागली हांवें तिका सांगलें कितल्या तेंपात हांव तुज्या घोवाचेर तुवें राग दवरलाय न्ही गी कितल्या तेंपात हांव तुज्या घोवाचेर तुवें द्वेश दवरलाय न्ही गी कितल्या तेंपात हांव न्हू तुज्या घोवा विशयांत कितलें कितें नाका जाल्यार तुज्या सक्तां तुवें सांगलाय न्ही गी
आनी तशें तुवें केल्ल्या वरवीं तुजी भलायकी आनी की बरी जावना. त्या देखून आज जेजू तुका सांगता घोवाक बोगसूंच्या विशयान तूं चिंताप काड आनी तूं वचून तुज्या घोवा लागीं बोगसाणें माग. खंडीत जावन जेजू तुका बरी भलायकी दितलो. कित्याक तुजें तें आसो तो राग, तुजें तें आसो द्वेश या कितें कितें नाका जाल्लें चिंताप तुज्या घोवा विशयांत तेच जावन आसा एक वर्ती अडखळ तुवें बरी भलायकी जोडूंक. तितलें मात्र न्ही तिका हांवें सांगलें केदाळा तूं सांगताय म्हज्या घोवाक हांवें बक्षी जाय म्हणून तवळ तूं तुज्या घोवाची नीत करताय. ताणें वायट केलां ताची चूक जाल्यार हांव सारकी म्हणून तूं नीत करताय. आनी जेजू सांगता जज नॉट अँड यू शॅल नॉट बी जज्ड. नीत करी नाका आनी तुजी नीत जावची ना. म्हज्या भावनो भयणीनो सबारपुटी आमी हेरांक बोगसूंच्या विशयान चिंता आमच्या मतींत चिंताप येता. पूण जर तर आमकां दुसऱ्यांक आमकां दुखयल्ल्यांक बोगसूंक कस जाता तवळ आमी एक एक्स्ट्रा मेट काडूंक जेजू आमकां सांगता. आनी तें जावन आसा आमीच वचून बोगसाणें मागचें. आमकां दुखयल्ले कोण आसा तांचे लागीं बोगसाणें मागता आसतना मोगाच्या भाव भयणीनो आमी दोन संगती करता. एक आमच्याच रागाच्या द्वेशाचेर त्या खोट्या चिंतनाचेर आमी जैत व्हरता मात्र न्ही त्या व्यक्तीतय एक बदलावन हाडूंक आमी कारण जाता. दुखयल्लो व्यक्ती चिंता हांवें इतलें वायट केल्यारय तो येवन म्हजे लागीं तें येवन म्हजे लागीं बोगसाणें मागता जाल्यार हांव एक कितलो निर्भागी मनीस जावन आसा. हे चिंता मोगाच्या भाव भयणीनो त्या व्यक्तीच्या परिवर्तनाक कारण जाता. ताचे तें ती सकत देवाची वळोवंक साथ जाता आनी ताचे ते एक नवे जिविताक ते अवकाश करून दिता. आनी हेच मोगाच्या भाव भयणीनो आज देवाची सांगता खोटो मनीस आपली वाट सांडो नसतो मनीस आपली चिंतना सोडूं सर्वेस्परान ताची दया करचे खातीर तो सर्वेस्पराची फाटी येवं आमच्या देवाशी तो फाटी येवं. कित्याक ताचे कडेन आसा भरपूर बोगसाणें. मोगाच्या भाव भयणी आमच्या देवा लागीं आसा भरपूर बोगसाणें आनी तें बोगसाणें ताणें आमकां दिल्लें तें आमी हेरान तें वांटून घेवंक आसा. तें आपोवन आमकां सोम्यान दिल्लें जावन आसा. मोगाच्या भावनो भयणीनो इंग्लिशांत एक संज्ञा आसा टू अर्न हीज ह्युमन म्हणून. टू अर्न हीज ह्युमन टू फॉरगिव इज डिवायन. टू अर्न हीज ह्युमन फातर करचें सुकोवन पडचें हें मनशाचें सैम जावन आसा. पूण मोगाच्या भाव भयणीनो बोगसूंचें दैवीक गूण जावन आसा दैवीक सैम जावन आसा. पूण मोगाच्या देवान तुका आनी म्हाका ताच्या सारक्याची आनी स्वरुपाची जावन आसता आसतना हो गूण बोगसाणेचो तो आमच्या सांगाता वांटून घेतला. त्या देखून आमी मोगाच्या भाव भयणीनो देवाचें बोगसाणें स्विकार करून तेच बोगसाणें एकामेकाक दिवंक आनी एकामेकाक तें बोगसाणें दिवचें म्हळ्यार आमी वचून आमकां दुखेल लागीं बोगसाणें मागचें जावन आसा. हें करूंक आज देवाची कृपा आमी प्रत्येक जावन मागया. सोम्याक आमी उलो मारया कितें सकयल आमकां काळजांत तावन आमकां दुखयल्या बोगसूंक अडखळ हाडटा ते हर एक ह्या वेळार सोम्या मुखार आमी दवरया. सोम्याक आमी सांगया क्षमा करो भगवान क्षमा करो. मै हूं पापी हांव एक पातकी जावन आसा. खोटेपणांत हांव जिवन आसा. सोम्या म्हाका तुज्या बोगसाणेचो पुरो अनुभव जोडी जाय. म्हाका दुखयल्या हर एकल्याक बोगसून हांवें जिवच्याक शांती समाधानांत जिवच्याक सोम्या तुजी कृपा दी म्हणून आज सोम्या लागीं आमी मागया. क्षमा करो भगवन क्षमा करो भगवन क्षमा करो भगवन क्षमा करो भगवन क्षमा करो क्षमा करो क्षमा करो
क्षमा करो क्षमा करो भगवन मैं हूँ पापी मैं हूँ पापी मैं हूँ पापी मैं हूँ पापी मुझ पर दया करो मुझ पर दया करो क्षमा करो भगवन क्षमा करो भगवन क्षमा करो भगवन क्षमा करो भगवन कोणी आमकां दुखयल्लें आसा तुजो हर एकल्याचो उडास आमी ह्या वेळी करया कोणा बोगसूंक आमकां कस जावन आसा तो हर एकल्याचो उडास करया आमकां दुखयल्ल्या लागीं वचून बोगसाने मागोवंक तांचेर आशिर्वाद मागोवंक सोम्याची शांती तांचे संगत आमी वांटून घेऊ हा सोम्याचो आदार आमी मागया क्षमा करो भगवन क्षमा करो भगवन क्षमा करो भगवन क्षमा करो भगवन क्षमा करो क्षमा करो क्षमा करो क्षमा करो क्षमा करो भगवन क्षमा करो भगवन क्षमा करो भगवन क्षमा करो भगवन आयच्या दिसाची सर आमची ते सावा कितें आसात हाजो जत्रेक आसात ते सोम्याक आमी भेटोवन दिवया जल्मा दिवस आचरण करचे आमच्या भाव भयणी पासून आज आमी मागया जल्मा दिवस आचरण करता नविता रेगो पोंदेल थावन तशेंच काजराचो वार्षिक दीस संभ्रमतात शेल्ली आनी अमांदा कालिना आमच्या भाव भयणीक आज आमी सुभाष पाठयत आसतना तांचे तांच्या कुटुंबाचे देवाची विस्तार आशिर्वादां आज आमी मागता सबारण हेंगसर आमकां अर्गां दिवंक सांगला तांकां लाभिल्ल्या बरेपणा पासत कुटुंबान देवान वतिल्ल्या बेसांवा पासत अर्गां दितात अश्विन आनी कुटुंब कॅनडा तावन हेलेन डिसोजा मँगलोर तावन बोरवेलांत उदक दरबास मेळ्ळ्या पासून अर्गां दिता थॉमस लसरादो बोरीमात तावन एग्जाम बऱ्या रितीन जाल्ल्या पासत अर्गां दिता उडपी तावन रिटा डिसोजा तशेंच अर्गां पठयता शांती डिसोजा लाभिल्ल्या बरेपणा पासत हे आमच्या भाव भयणी सांगता आमी धन्य देवा अर्गां दिवया आमच्या कुटुंबान देवान केल्ल्या कृपे देना पासत ताका आमी वाखाणया सांगता आमची ते सावा आमचे गरजो काळजाचे अत्रे कितें आसात हर एक सोम्याक आमी आज भेटोवन दिवया सबारण हेंगसर आमकां तांच्या विविध गरजा पासत मागोवंक सांगला पिडेस्ता खातीर आमी आज प्रत्येक जाण मागता ICU आसल्या पासत कॅन्सर पिडेंत आसल्या पासत आमी मागता विविध तरांच्या संकश्टाक उडोवंक जाल्ल्या पासत आर्थीक अडचणीत आसल्या पासत आज मागणी जाता कुटुंबाच्या रेसवा पासत बऱ्या भलायकी पासत सीमा डिसिल्वा फेरार तावन तशेंच तलपाडी तावन अनिल डिसोजा मागीर एकल्यान कुटुंबा मदीं आसली प्रॉपर्टीची विलेवारी बऱ्या रितीन सेटलमेंट जावच्या पासत मागणी जाल्ली आसा उडपी तावन तशेंच आज मागणी जाल्ली आसा सेकंड PUCची एग्जाम बऱ्या रितीन जावच्या पासत आल्ड्रॉय
मॅक्स्टन डिसोजा उडपी तावन यांच्या ते सवा सवे आमची सवरते सवानी गरजो आसा ते सम्याक आमी समर्पण दिवया. तशेंच आमच्या कुटुंबांतल्या सर्व सुडास कडून तांचे पसोती आमी आज मागया. कुटुंबांतल्या सुडास कडून आज मागणे आता अश्विन आनी कुटुंब कॅनडा तावनू मागता आमी आज देवादीन सुबिना थेरेजा मिनेझीस पलडका तावन देवादीन फ्रेडरिक पिंटो कुंटलपाडी तावनू ताच्या जल्मा दिसाच्या उडासाक तशेंच 20 आनी 3 वर्सांच्या उडासाक आज आमी मागता हांव देवादीन अल्विन रॉड्रिगस उडपी तावन मागता हांव देवादीन लुईस आनी मेरी डिसोजा सिदागट्टे देवादीन आपोलिना जोसेफ अंबरनाथ वेस्ट मुंबय तावनू तशेंच मागता आमी देवादीन आल्बर्ट रेगो मंगळूर तावन आमच्या बाबूनी सवय आमच्या कुटुंबांतल्या सर्व सोडास कडून सस्नस विशेव तांकां आमी मागया. सस्नस विशेव दी तांकां ही सोम्या आनी निरंतर प्रकाशांचे फंकोदी समाधानांत विशेव घेवन दीत. आमेन. सरल्या समेस भावार्थ्यांचे आत्मे देवाच्या काकुतीन समाधानेन विशेव घेवन दीत. आमेन. संतोषन उल्हासन गीता गायान तुझे सशी पावल्या अर्गा पाटो कायल्या भली भेटूंक जमल्या पातका वळखता सोम्या पराता काकूत आमचेर मागता अर्गा पातयता वादाला लेता शांती तुझी मागता शांती तुझी मागता. बापाचे आणि पुताचे आणि पवित्र आत्म्याचे नावी. आमेन. आमच्या सोम्या जेजू ख्रिस्ताची कृपा देव बापा सोमोग आणि पवित्र आत्म्याचो एकवट तुमचे सोवे आसो. तुमचे सोवे आसो. क्रिस्तथई मोगाच्या भावानो भयणीनो दुखेस्त काळजान आनी खालत्या मनान आमी येता आमचो स्विकार कर. सगळ्या काळजान तुजो पाटलाव करूंक आमकां निर्मी कित्याक तुजेर विश्वास दवरतात ती केदींच लजेक पडची नात. ही जावन आसात उतरां मोगाच्या भाव भयणीनो. आयच्या पयल्या वाचपांत आमी आयकता हांव दानियल प्रवादीच्या ग्रंथांत हांव अजारियान केल्लें तें प्रार्थना जावन आसा. कित्याक तो जाणा आसलो खालत्या काळजांत देवाचें बिडार आसा. दुखेस्त मनांत देव रास करता. हर एक पटी मिसाच्या बलिदानाक आमी येता आसतना तेंच आमी करता खालतेपणी आमचें उणेपण आमचें अस्कतगाय आमी वळखून घेता. कित्याक देवाच्या हजारपणांत आमी रावूंक शकता. तर ह्या वेळार अजारियान केल्लें तें मागणें आमचे मागणें करून आमी घेवया. सोम्याक आमी सांगया सोम्या दुखेस्त काळजान खालत्या मनान आज हांव तुजे समोर येता. तूं म्हाका स्विकार कर. सगळ्या काळजान तुजो फाटलाव करूंक तूं म्हाका निर्मी. कित्याक तुजेर विश्वास दवरतात ती केदीक लजेक पडची नात म्हूण सत हांव मानून घेता. पातकां आमची वळखून बक्षांनी मागोवन सांगात आमी म्हणया हांव पातकी सर पदवेधार देवाक आनी तुमकां भावा भयणीनो म्हजो गुन्या उसारून सांगता. मनान चिंतून तोंडांत उसारून वायट आदारून आनी बरें सोडून
हांवें जायतीं पातकां केल्यांत हो म्हजो अपराध हो म्हजो अपराध हो म्हजो बोड अपराध ह्या पसोद बघ्यो सदांच अंकवार मोरयेक सगळ्या देवदूतांक आनी भक्तांक आनी तुमकां भावा भयणीनो म्हजे खातीर आमच्या सरस्परा देवा लागीं विनंती करात म्हणून प्रार्थना मागता. सर पदवेदार देव आमची काकूत करूं आमची पातकां भोगसून आमकां ससनाच्या जिविताक पावो. आमेन. सोमिया काकूत सोमिया काकूत क्रिस्ता काकूत क्रिस्ता काकूत सोमिया काकूत सोमिया काकूत. प्रार्थुया. कनवळ्या बापा तुजे सेवेक आमची जीण समर्पूंक तूं आमकां पळयताय आनी आमी सोडवून जोडूंक ताबन आसतना तूं आमकां आदार दिताय. तुज्या दयाळ मोगान आमकां सदांकाल सांबाळ. आमच्या सोमिया तुज्या पुता जेजू क्रिस्ता वरवीं तो खरो देव तुजे सवे पवित्रत्म्याच्या एकपणांत जियेता आनी राजवट चलयता ससनाच्या ससना. आमेन. दानियल प्रवाद्याच्या पुस्तकांतलें वाचप. आजारिया उज्यामध्ये उबो रावलो आनी ताणें अशें प्रार्थना केलें. तुज्या नांवा खातीर आमकां सदांकाल सांडिनाका. तुजो करार रद्द करिनाका. तुज्या इश्टा आब्रामा खातीर तुज्या सेवका इजाका खातीर तुज्या भक्ता इस्रायला खातीर तुजी काकुळट आमचे वयली काडिनाका. मळबाच्या नेकेत्रा सारकी आनी दर्या वेळ्याची रेंवे सारकी अगणीत संतत तुवें तांकां बसयल्ली. सोम्या आमी आतां सगळ्या राष्ट्रां प्रास ल्हान जाल्या. आमच्या पातकाक लागून सगळे प्रथे वयर आज लोक आमची बेपर्वा करता. ह्या काळार आमकां कोणूच फुडारी ना, प्रवादी ना, राय ना, ओम ना, यज्ञ ना, अन्न बलियो ना, दुंप ना. तुजे मुखार प्रथम फळां भेटोवंक आनी तुजी कृपा जोडून घेवंक जागो ना. तरी दुखेस्त काळजान आनी कालत्या मनान आमी येता. आमचो स्विकार कर. बकऱ्यांच्या आनी पाड्यांच्या वा आजारांच्या आजार पुष्ट शेळयांच्या ओम बलिया भाशेन आज आमचें बलिदान तुका मानो. सगळ्या काळजान तुजो पाटलाव करूंक आमकां निर्मी. कित्याक तुजेर विश्वास दवरतात तीं केदींच लजेक पडची नात. आतां आमी सगळ्या काळजान तुजो पाटलाव करता. तुजी भिरांत धरता आनी तुजे मुखामळ सोदता. आमकां लजेक पडोवंक दिनाका. बगार तुज्या दुलाबायन आनी तुज्या ओड काकुळटीन आमकां चलय. देवाचें उतर. देवाचे उपकार. तुजे काकुळटीचो उडास कर सर्वेस्परा. तुज्या काकुळटीचो उडास कर सर्वेस्परा. तुजो वाटो म्हाका वळखूंक दी सर्वेस्परा. तुजे मार्ग म्हाका दाखय. तुजे सताचे वाटेन म्हाका चलोवन व्हरून म्हाका शिकय. कित्याक तूं म्हजो देव, तूंच म्हजो तारोक. देखून दीस रात तुजेर हांव विश्वास दवरून आसा. तुजे काकुळटीचो उडास कर सर्वेस्परा. उडास कर सर्वेस्परा. सुरवेरतान तुवें दाखयलेले विश्वास पोवन केदींच विसरनाका पुर्विल्ल्या काळांचो तुजो मोग. म्हज्या तरणाटपणाच्या काळार केल्ल्या पातकांचो उडास धरिनाका. तुज्या निरंतरी मोगाक आनी बऱ्यापणाक सरी जावन तूं म्हजो उडास कर. तुजे काकुळटीचो उडास कर सर्वेस्परा.
सर्वेस्पर बरो आनी आपल्या उतरांक सुकाना तो वाट चुकलेल्यांक तो सारके वाटेर हाडता कालत्यांक सत्याच्या मार्गान तो चलोवन व्हरता दुबळ्या धाकट्यांक आपलो वाटो तो दाखयता तुजे काकुळटीचो उडास कर सर्वेस्परा उद्गार वंदन तुका क्रिस्ता महिमे परित्राया वंदन तुका क्रिस्ता महिमे परित्राया आतां तर म्हणटा सर्वेस्पर सगळ्या काळजान म्हजेशी फाटी येया कित्याक हांव सगळोच बळो आनी काकुळदार वंदन तुका क्रिस्ता महिमे परित्राया वंदन तुका क्रिस्ता महिमे परित्राया सर्वेस्पोर तुमचे सोवे आसो तुमचे सोवे आसो समातेवा परमाने जेजू क्रिस्ताची शुभ वार्ता महिमा तुका येसुम्या पेद्रोनू जेजू सरशी येवन विचारले सोम्या म्हजो भाव म्हजेर सूख करीत आसा जाल्यार कितले पावटी हांवें ताका बक्षिजय 7 पावटींगी जेजून ताका जाप दिली 7 पावटी न्हय बगार 770 पावटी सर्गीचे राज अशें म्हणयेत एक रायान एक पावटी आपल्या साकरा लागचे लेख घेवंक कुशिवेली लेख घेवंक धरलें तितलेंच करोडांनी ताका देवें आसलेल्या एकल्याक ताचे मुखार हाडलो पूण फारीक करूंक ताचे लागीं कांयच नातल्लें देखून ताका ताच्या बायले भुरग्यांक आनी ताचें म्हूण आसलेलें सक्कड विकूंक जाय म्हणून ताच्या धन्याची हुकूम जाली तवळ तो साकर धन्याच्या पांयां पडून म्हाका थोडी पुरसोद दी आनी तुजें सगळें हांव फारीक करता म्हणून परत लागलो धनी साकराचेर मोवाडलो आनी ताचें रीण माफी करून ताका वसूंक सोडलो पूण हो साकर भायर गेलो तितलोच मेळ्ळो ताका ताचो एक सांगाती साकर ताणें हाका 100 रुपया देवें दिवंक आशिल्लें हाणें ताका धरून उबो केलो आनी ताचो गळो चिड्डून म्हळें म्हाका देवें आसा तें आतांच फारीक कर तवळ तो सांगाती साकर ताच्या पांयां पडून म्हाका थोडी पुरसोद दी आनी तुजें सगळें हांव फारीक करता म्हणून परत लागलो पूण हो साकर आयकना जालो मात्र न्ही ताणें रीण फारीक करीसर ताका हाणें बंदेन दवरलो कडली संगत पळोवन हेर सकटांक भोव सर दुखलें आनी जाल्ली सगळी गजाल तांणी येवन आपल्या धन्याक कळयली तवळ धन्यान त्या साकराक आपल्या हुजीर आपोवंक लावन म्हळें नसत्या साकरा तुवें म्हजे लागीं परातलें देखून हांवें तुका सगळें रीण माफी केलें तर हांवें तुजी दया केल्ल्या बरी तुवेंय तुज्या सांगाती साकराची दया करी जाय आसली न्ही धनी इतलो रागार पेटलो की आपणाक देवें आसलेलें तें सगळें फारीक करता म्हणसर त्या साकराक ताणें कसब्यांच्या अधीन केलो आनी तुमी हर एकलो तुमच्या भावा भयणी काजंतावन बक्षिना जाल्यार तुमचो सर्गीचो बाप तुमकांय तशेंच करतलो देवाचे उतर हे वाकणी तुका क्रिस्ता शुभरच्या उतरा वरवीं बक्षुपात आमची वाडो प्रवर्त आमचो मोगाच्या भावानो भयणीनो हॉरेस बुशेल म्हणलो एक बरें नार म्हणटा फॉरगिवनेस इज मॅन्स ग्रेटेस्ट नीड अँड हायेस्ट अचिवमेंट म्हणून बॉक्साने मनशाची एक बवर्ती गरज जावन आसा मात्र न्ही मनशाचें एक वर्तें साधानी तें जावन आसा बॉक्साने मागचें आनी बॉक्साने दिवचें हे तितलें सुलाभ न्ही पूण मोगाच्या भाव भयणीनो आमचो देव बॉक्सान असो काकुळतीचो देव जावन आसा
आनी तो आमचे तें ताच्या भुरग्यां तें तो सुशेगून सदांच पळोवंक अशें येता. त्या देखून जशें तो आमकां सदांच बक्षिता काकूल दाखयता तशें आमी एकामेका तें काकूल दाखोवन बक्षीस जाय, एकामेकाक आमी स्विकार करीत जाय म्हणून देवाची आशा जावन आसा. तेंच आज सोमी आमकां दिल्ल्या वांजेलांतल्या ओपारी मुखांतर कळीत करता. एक बरयणार F.A. क्लार्क म्हूण नांव आसा तो म्हणटा, इट इज प्रेटी हार्ड टू स्पेंड युअर टायम digging up dirt about others without getting dirty yourself म्हणटा. दुसऱ्यांचे वायट चिंतून तांचे ते मेळ्ळें तूं उस्तीत आसतना तुकाच तूं मेळो करिनासतना मेळयनासतना तुका रावोंक जायना म्हणटा. म्हाका न्हू दुसऱ्यान केल्ले वायट परत्यान परत्यान आमच्या मतीन हाडून ताच्या विशयांत आमी चिंता पाठोवन तो राग द्वेश हगे जिद्द आमच्या मतींत आमी दवरता आसतना म्हाका न्हू आमकांच आमी सभा रितीन लुकसाण करून घेता, नश्ट करून घेता. कोणाचेर आमी राग दवरता द्वेश दवरता ताका लुकसाण जायना, मगर आमकांच आमी सडीत मापान नश्ट करून घेता. आनी ह्या खातीर जेजू कुर्सात थावन उलो मारता बापाक आनी म्हणटा, बापा तांकां बक्षी ते कितें करतात ते नेनांत. ह्या उतरा मुखांतर पक्षान सो तो शेगून कसो आमचें तें आसूंक जाय, कशें आमी एकामेकाक खरेंच बक्षीस जाय म्हणून जेजू आमकां दाखोवन दिता. रॉय एल स्मिथ म्हणलो आनीक बरयणार म्हणटा, इफ यू थिंक रिवेंज इज स्वीट लूक इन टू द फेसेस ऑफ दोज हू हॅव लिव्ड ऑन इट फॉर इयर्स. बारीकपण बरें म्हूण जर तर तुका बगता जाल्यार बारीकपणांत सबार वर्सां जेल्या व्यक्तीची मुखामोळ पळय, ताचें तोंड पळय, तुका कळीत जातलें तें निजाकी बरें घी म्हणून. खरो संतोश समाधान मोगाच्या बाबडीनो आमी होगडावन करून घेता जेद्वा आमच्या जिवितांत आमी बगसूंक तयार आसना. तर आज जेजू आमकां पळयता कशें सर्गीचो बाप दयाळ तशें आमी एकामेका तें दयाळ जावंक, एकामेका तें खाकूल दाखोवंक, तशें गूण सदांच आमचें तें आमी जिवो दवरूंक एकामेका बगसून सोम्याची खरी शांतीची हातेर जावन ह्या संवसारांत वावरूंक, देवाची खरी भुरगीं जावन ह्या संवसारांत आमी सदांच जिवंक आज ह्या बलिदाना वेळार सोम्याचो आदार आमी मागया. भेटयता बापा उणोवाय तुका दयेन तुगे कानीक आमची तुका ती मानवों दी. उणोवायन हाडू तुझे मुखार येता जेजू क्रिस्ताच्या मासारता बदल म्हणून मागता. म्हज्या भावानो भयणीनो, आज आमी भेटोवनचें बलिदान ह्या उंड्या वायना सवे आमच्या सर त्या सवानी आमच्या गरजा सवे आमच्या जिणयेच्या समर्पणा सवे सर पदवेदार बापाक मानतात असले जावं दी म्हणून आतां मागया. तुमच्या हातांतलें बलिदान आपल्या मनाकरी महिमेक आमच्या नक्या पयस यादवा सर्वेस्पर म्हणून घे. सर्वेस्परा मोगाळ देवा, ह्या सदवनेच्या बलये वरवीं आमच्या पातकांतली आमकां नितळ कर आनी आमची जीण तुका मानतात असली जावं दी जेजू क्रिस्ता आमच्या सोम्या वरवीं. आमेन. सर्वेस्पो तुमचे सवे आसो, आमची काळजां उबारुया. आमी तीन सर्वेस्परांत उबारता. सर्वेस्पराक आमच्या देवाक आमी दिन वासुया. अशें आमी करूंक फावो. सर्वेस्परा पवित्र बापा, सर पदवेदारा आनी ससनाच्या देवा, सर्व कळे आनी सर्व तें जेजू क्रिस्त आमच्या सोम्या वरवीं आमी तुका दिन वासूंक फावो हो कायदो नितीसो आनी आमच्या फायद्याचो. त्याग उपास करून तुका दिन वासूंक तूं आमकां परमायताय, ताचे वरवीं आमचें पातकी सैम आमी दामून दवरतल्याव, अशें आमच्या मस्तीचेर आमी जैत व्हरतल्याव. तुज्या काळजाचें उदारपण आमच्या दोळ्या मुखार दवरून
आमी काळजान उदार जातल्याव आनी आमकां सवणे करून गरजेवंतांक आदार दिवंक पावतल्याव हे परी आमच्या सर्वनाच्या परबेक तूं आमकां तयार करताय देखून सगळ्या तुज्या भक्तां आनी दुता भक्तां संगाती तुजी स्तुती आमी गायता. सर्वेस सर्गानी संसार भला तुझ्या वैभवान सर्गी तुका जय जय. सर्वेस्पराचे नावी येता ताका जय सर्गी तुका जय जय. सर्वेस्परा पदवेदार आनी बळवंत देवा तुज्या नांवान आयला आता तुज्या पुता जेजू क्रिस्ता वरवीं तुका आमी दिन वाचताव. मनशा कुळाक तो तुजो थारणाचो शब्द पातक्यांक तो तुजो आदाराचो हात आमा समेस्तांक तो तुजे शांतीचो रस्तो. देवा आमच्या बापा आमी तुजे सरचेरी पयस गेल्या पूण तुवें आमकां तुज्या पुता वरवीं तुज्या गोपांत परत हाडलें. तुज्या वेंगेंत आमी रावच्याक आनी एकामेकाच्या इश्टा खातीर आमी जेवच्याक तुज्या पुता कुर्सार मरोवंक दिलोय ताणें आमकां बोक्साने जोडून घेतलें तेंच आमी आतां संभ्रमताव. तुज्या पुताची आज्ञा आमी पाळूंक वेताव तर तुज्या पवित्र आत्म्या वरवीं ही देणी तूं पवित्र कर. ती बदलून तुज्या पुता जेजू क्रिस्ताची कूड आनी रगत करून आमकां दी. आमकां सुटका जोडून दिवच्याक तो मरोवंक वेतलो त्या राती ताणें जेवणार उंडो घेतलो. तुका दिन वासून तो मोडलो तो आपल्या शिसांक दिलो आनी म्हळें हो तुमी समेस्त घेयात आनी खायात ही म्हजी कूड तुमच्या पासत समर्पणची. तेच परी जवान जातस ताणें कास घेतली. तुज्या दयाळपणा खातीर तुका दिन वाचलो ती आपल्या शिसांक दिली आनी म्हळें तुमी समेस्त घेयात आनी हांतलें पियेयात ही म्हज्या रगताची काल्स नव्या आनी सस्नीक खराराचें हें रगत पातकांचें बोक्साने मेळच्याक तुमचे पासत आनी समेस्त मनशा पासत तें वारवतलें हें म्हज्या उडासा करात. Pavartaso घुट परगटुया जेजू मेलो जेजू जीवन जाला जेजू नव्या येतलो. सर्वेस्पर आमच्या बापा तुझ्या पुतान आपल्या मोगाचे देणे आमच्या हातांनी घाला देखून ताच्या मरणासुनी पुनर्जिवंतपणास आमी भक्तीपणे उडास करताव आनी तुवें आमकां दिलां तें आमच्या बोक्साण्याचें बलिदान तुका आमी समर्पिताव. पवित्र बापा तुज्या पुता बराबर आमकांय मानून घे म्हूण आमी मागताव. ह्या जेवणांत वांटो घेवन तुज्या पुताचो आत्मो आमकां मेळो आमचो वेगळो साथ तो काडून उडो. फ्रांसीस आमच्या भगिवन बापाच्या पिटर पौल आमच्या गवळी बापाच्या आनी सगळ्या तुज्या गवळ्यांच्या आख्खे देवाच्या परजेचे एकवटान तो आमकां सांबाळू. तुजी पवित्र सभा मनशा मदें एकवटाची खुणा जावं आनी तुजी शांती विस्तारूंक वावरूं. जशें तूं आमकां हांगासर भगिवन आमकां मुरे देवाचे माये भगिवन जुजे दुसरो निश्कळंकपती आनी सगळ्या भक्तां बराबर तुज्या पुताच्या जेवणाक जमो करताय तशें सगळ्या जाती खातीरच्या आनी देशां बसांच्या मनशांक सस्नीक एकवटाच्या जेवणाक पूर्ण शांतीच्या नव्या संवसारांत जमय क्रिस्त आमच्या सोम्या वरवीं. त्यास जेजू वरवीं त्यास जेजू सांगाता त्यास जेजू थंय पवित्र आत्म्याच्या एकपणांत सरपदवेधार बापा सर्वंदन आनी वैभव तुका ससनाच्या ससना. आमेन. जशें देव आमकां बक्षिता आमचेर खाकूल दाखयता तशें आमी एकामेका बक्षूंक एकामेकाचेर खाकूल दाखोवंक सोम्यान शिकयल्ल्या मागण्या मुखांतर सर्गींच्या बापाचो आदार मागया. आमच्या बापा सर्गींच्या तुजें नांव पवित्र जावं तुजें राज आमकां येवं तुजी खुशी सर्गास जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपडतो ग्रास आज आमकां दी आनी आमी आमचे सुकलेल्यांक बक्षिताव तशें आमचीं पातकां बोगोस आनी आमकां ताळणेंत पडोवं दिनाका
पूण वायटांतले आमकां निवारे. सर्वेस्परा सर वायटांतली विघ्नांतली अनुवारांतली आमकां तूं निवारे. दया करून ह्या जिवितांत सवस्त काय आमकां दी. सर्गींचें भाग आनी आमच्या सर्वंदरा जेजू क्रिस्ताचे येणे बरोवशा नत्रेक आमकां तुजे उदार काकुळतेन सर पातकांतली सुटय आनी सर्व आखातांतली वाटय. कित्याक जोडकी पदवी आनी महिमा तुजी ससनाच्या ससना. सम्या जेजू क्रिस्ता तुज्या धर्मदुतांक तुवें मुळय आनी ह्या संगतसर जमलेल्या आमकांय तूं सांगताय तुमकां शांती दवरता म्हजी शांती तुमकां दिता. आमच्या पातकांचे न्हय सम्या पूण आमच्या काळजांत आशिल्ल्या भावार्थाचेर आनी तुज्या मोगान सदांच रावूंक आमकां शत्रेगाचे दीस घाल. तुजे कुशे परमाणे आमा समेस्तांक शांती समाधान तिने कोटा सांबाळ जो जे थायरच उरसलयताय ससनाच्या ससनाक. आमेन. सम्याची शांती सदांखाल तुमचे सोवे आसो. तुमचे सोवे आसो. माय मग असो गुर्त जावन सम्याची शांती एकामेका पाठोवया. क्रिस्त शांती तुमकां. देवाची शिळये संसाराचें पाप करतले आमची काकूत कर. देवाची शिळये संसाराचें पाप करतले आमची काकूत कर. देवाची शिळये संसाराचें पाप करतले आमकां शिळी. पळय आमचो स्वामी जेजू क्रिस्त आमचे पासत कुर्सार मरोन आमकां बोक्साने जोडून दिल्लो तो. हिचे देवाची शिळी संवसाराचें पाप काडटा ती आनी ह्या शिळे ते कोटां रावचे आमी सर सुभागी. सम्या ते म्हणजे येवचे म्हाका फावना पुदुतानस म्हाका भलायकी मेळटली. क्रिस्ताची कूड आनी रगत ससनाच्या जिविताक आमकां सांबाळू. आमेन. जेजू मोगा जेजू दया ओजेत येवंका शेता. स्वागत तुका काळजान म्हज्या आत्म्याक म्हज्या दी घाटा. तुकाच म्हाका ओपून दिता आत्मेकान जाता. सर्वेस्परा तुज्या तंबांत कोणाक भितर वचोंक मेळत. तुज्या पवी दोंगरार कोणाक ठिकाण करूंक दिशी. सुखवेने जियेता न्याय नितीन चलता तसल्याच मनशाक. प्रार्थुया. सर्वेस्परा आमच्या दयाळ बापा तुज्या पवित्र जेवणांत आमी वांटो घेतला ताचे पासो तुका दिन वाचून विश्वासान तुजे लागीं आमी आज मागताव. आमची सगळीं पातकां तूं बोगोस. दिसा दिसाच्या गरजांनी आमकां आधार दी. मोगान आमची राखण कर आनी तुज्या दैवीक जिवान आमकां अदीक अदीक भर. तुज्या पुता जेजूचे नांवी. आमेन. सर्वेस्पोर तुमचे सोवे आसो. तुमचे सोवे आसो. सरपोद वेदार देव बाप आनी पूत आनी पवित्र आत्मो तुमचेर आशिर्वाद घालू. आमेन. वचून याद क्रिस्ताच्या मोगान आनी शांतीन तुमकां धाडटा. देवाचे व्हड उपकार. जेजून आमचे पासो आपलो जीव दिला. रगत आपले विक्रम मोग मुजो केला. कालवारीच्या दोंगरा सोमी उमकळटा. मुजो देव सोडवंदा जीव आपलो दिता. कसो उपकार तुजो हांवें बाबुरसो. मोकेलोय मुजो मुजो पापी आसो. मोगाळ पुता सोवे हांव वार मरी आशिर्वाद दिवं.